बेताळबाटी लायटीच्या वायरींचो शॉक लागून एक दुधाची गाय आणि एक बैल मेलो। दोगांय जर्सी। डेड हाय टेन्शन वायर सकयले चालू आशिल्ल्या लो टेन्शन वायरीचेर पडली आणि गोरवांक हो शॉक लागलो। लायटीच्या खात्यान डेड आशिल्ल्यो हाय टेन्शन वायरी जाता तितले बेगीन काडच्यो म्हूण मागणी जाता। गोरां सोण आडोली वयतालीं चोरपाक ती अकस्मात तेंक शॉक येयला आनी तेंक मुगे घोव देखून ओडून काडूंक गेलो। मुगे घोवा शॉक येयलो जाल्यार कितें जावपाचें आज आनी ही आमकां 60,000 लॉस जालो दोगांयकूय। एक पाड आनी गाय गोंय जालें हें नानुको जालें तें चवथे पाड दुचकार एश कोन लॉस जालें सारकें। हें चवथे पाड जालां आतां हें सारकें एश कोन हें होपड्यान मरप। आनी एक पाट इतींग मेले सारक्यो इतींग मेले सारक्यो सारक्यो एश कोन सोजा मेल्ल्यो तो दुसऱ्या पेलोट मुट्टे गेले। आनी हें आतां बाड्याचो एक दुदा गाय चोय गाभार आहलोली तो बाडा आतां चोय हेचो त्रास ते आमकां गोंयकारांक। पयशे दिवपाचे गव्हर्मेंटान हे पयशे दिवपा जाय। एश कोन आमकां पयशे घेवन हाडटा आमी। टेन्शन आहा ती आतां बंद आहाय आनी त्याच वायर तुटला आनी चालू आहा ते लायनीचे पडल्यात आनी ते पळोवन ते गाये लागला। हांव डिपार्टमेंटा कडेन सारकें हंबल रिक्वेस्ट मागता बाबा हे एलटी कितें वयर आहाय ते बंद आहाय ते मातशें काडपाक कित्याक हें दुयेंस सगळें जातलें। आतां ह्या सगळे गाय आहाय मनीस वयताय ते कांय चालू नाय ते मातशें गव्हर्मेंटाको उपकार मागता ते इंजिनियराको उपकार मागता हे लायन तेम काण बेगीन क्लियर करचें म्हूण। पयले हाय टेन्शनाचे वायर आहाय वयल्यान ते डेड आहाय म्हणटच हे डेड आहाय ते इमिडिएटली काडलो जाल्यार हे हो कावज हो इन्सिडेंट जाचना आहलोलो। आतां ते हाय टेन्शनाचे डेड आहाय ते वायर ओल्ड ते ब्रेक जावन करंट आहा ते हेजेर पडे आनीक हो इन्सिडेंट जावपाक पावला। आनीक हांव मागोता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन जाता तितू बेगीन हे हाय टेन्शनाचे हे डेड कितें आहा ते वायर आहाय ते जावं पोल्स ते जाता तितू बेगीन काडचे एसोले इन्सिडेंट जायना जावपाक। गरीब ती शेतकारी ती ओके तांकांय कितें हांव मागोता डिपार्टमेंटान एग्रीकल्चर तांकांय कितें कम्पेन्सेशन कितें मेळपा आहा तें बेगीनूच दिवचें म्हूण। प्रत्येक पंचान तांच्या वाठारांत फार्मर्स ग्रुप करचो तांकां सरकार आदार करतलो म्हूण शेतकी मंत्री विजय उतोर्डा शेतकारांच्या मिटिंगेंत उलयलो। नुवेचो आमदार विल्फ्रेड डिसा आनी उतोर्डोचो सरपंच आशिल्ले। शेतकी खातें शेतकारांक कितल्योशोच स्किमी करता त्यो घेतल्यो जाल्यार कम्युनिटी फार्मिंग जावंक शकता। प्रत्येक पंचान शेतकारांचो ग्रुप करचो तांकां आदार करपाची खंय सरकाराची तयारी आसा। आमी एक आठवड्यान सोसायटी करतले ह्यो सोसायटीक सगळो आदार दिवपाक आमी तयार आहा। परतो हांव येता शेतान मिटींग घेवया दुसरे तो तुमकां बांय आहल्यार बांय मारया नाजाल्यार तुका कितें लोकांक कितें आदार जाय तो दिवपाक आमी तयार आहा। पूण एक विलेज जितलो युनिट धाकटो आहा तितलो बरो पंच जो भायर येता तितले आमी बरे एक पंचान एक मनशान बारीक ग्रुपांनी एक जावची। शेतकारांनी तांची शेतां सांबाळून दवरची म्हूण आमदार बाबाशानान उलो मारलो। आमी रोवपाचें हे आमी एग्रीकल्चर मुखार व्हरपाक जाय नाजाल्यार आतां सगळे आमी लंडन वयताय आनी हे लंडन केन्ना येतले कितें कांय खबर ना। आमी आमचे गोंयांत आमचे ही शेतां आहाय ती सांबाळून दवरपाक जाय। जायतीं आमची शेतां पाड आहलीं आनी जेन्ना ही आमची मशीन येयली हार्वेस्टर येयले तेन्ना आमी नुवें पयलो हाडलो नुवें गोंयांत हार्वेस्टर पयलो नुवें हाडलो आमी। गांवांत खंय पंचायत हाऊस आनी मार्केट कॉम्प्लेक्स उबारपाचो पंचायतीचो यत्न चल्ला। आमगे पंचायत चिंता एक पंचायत हाऊस करपाक आनी मार्केट कॉम्प्लेक्स करपाक आनी आमगे शेतकारान कमर्शियल कोण थिंग वेपारान ते कमर्शियल विकपाक हॉटेलां सांगपाक तुमकां मोडगो वचनाकाय आमगे शेतकारांगे भाजी आमगे शेतकारांक तीच रोयताय आमगे कॉम्प्लेक्सान येवन येयाय आनी आमी चिंतल्यान आमगे मिनिस्टर सांगलें। शेत पिकावळीक रानदुकरांचो त्रास जाता सरकारान उपाय काडचो म्हूण शेतकार मागतात। ही शेतां सगळीं रोयतालीं आतां ती रोयनाय कित्याक लोक दुकरां खाताय दुकरां सारकें लुकसाण दिताय आतां दुकरां सारकें थिंग पावलें थंयचें असो जाल्यार तुमगे कितें रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट ही सगळी धड बांदून ब्लॉक करून ही दुकरां येवदान वयलीं फेन्सींग केलें सगळी बाउंड्री तर फेन्सींग केली जाल्यार तें वयलें जाल्यार मागीर तुमकां सगळें रोवपाक मेळटा दुकरां लागपा नाय न्हू। प्रुडंटा खातीर सावियो डायस घेवया एक ब्रेक।